सोमयाचें सूप तुज्या निमाण्या जेवणा उपरांत तुवें तुज्या शिसांक घेवन गेत्सेमनी मोळ्यान गेलोय. येरांक पाटी राव म्हूण तूं पेद्रू, जाकोब आनी सुवामांक तुजे बराबर घेवन फुडें गेलोय. थंय तूं तोळमळूंक आनी मिडमिडूंक लागलोय. तुवें तांकां सांगाती जागरण करूंक सांगलें. मागीर तूं तोपरून एपोरी मागणें केलें. बापा म्हज्या, जाता जाल्यार म्हजे वेलें हें पात पयस वचून दी. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, तुका जाय तशें जावं दी. परत ये जाल्यार तें तुका न्हिदलेलें मेळ्ळें आनी तुवें पेद्रूक म्हळें, म्हणटोच एक तासभर म्हजे बराबर जागे रावूंक तुमच्यान नजो जालें मूं. तुमी ताळणेन पडना जावंक जागृत रावात आनी मागणें करात. तूं नव्यान उमटो पडून दुसरे फावटी अशेंच मागणें केलें. तिसरे फावटी तूं तींच उतरां म्हणून मागणें केलें. उपरांत येवन तांकां म्हळें, न्हिदात आतां आनी विसो घेयात. पळयात, मनशाचो पूत पातक्यांच्या हातान पराधीन जावचो वेळ पावलो. मागीर जुदासान उमो घेवन तुजो गात घेतलो. सैनिकांनी आंगार हात घालून तुका दवरलो. तुजें शीस तुका सोडून पळोवन गेले. सोमया, तुजे भाशेन आमी देवा बापाची खुशी अवघड आसल्यारूय पाळूंक आमकां शिकय. जेजू मोच्या, तुजे रावपाक येता. बोगसूंक मोची ही सगळीं पातकां. दुखांव दवरता, निचेव हांव करता. सगळीं पातकां बोगोस म्हूण मागता. दुखांव दवरता, निचेव हांव करता. सगळीं पातकां बोगोस म्हूण मागता. मंगळबा भणीनो, फिलोमिना पेरेरा जी रावताली JS पेरेरा बिल्डींग, चवथे माळयेर, रूम नंबर 4, आमचे सोनापूरचे फिरगोजेन मेली 19 तारखेर फेब्रेराचे तिच्या आत्म्या पासत खेरीत भाशेन आयज मागणें करुया. तेच परी विली गोम्स जो रावतालो पदमसी बिल्डिंगान पयले माळयेर, रूम नंबर 20, मेलो 19 तारखेर फेब्रेराचे. ताच्याय आत्म्या पासत खेरीत भाशेन आमी मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. मंगळबा भणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसोडें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमयाका कोत कोर, सोमयाका कोत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय
Kristaka kutkor, Kristaka kutkor, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सोम्याका कुतकोर, सोम्याका कुतकोर. सर्वोदवेदार देव आमची खापूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वोदवेदार देवा कणगोळ्या बापा, आमचे ओस्कोतायेचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पदवेदारात घाल. आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी झूम मोडून उडयशात, मुठीना मारशात आनी वायट उतोरणां उचारशात, भुकेल्ल्यांक खावंक दिशात आनी खोंतवलेल्यांक बुजवण दिशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उडयतलो आनी तुमचो काळोख दोनपारच्या उजवाडा सारको पुरजोळटलो. सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, तुमचो आत्मो दादोशी करतलो, तुमचे कुडीक कोटाय दितलो आनी तुमी एक शिंपलोले बागे सारकीं जातल्यात, कदींच सुकून वचना तसले सोरी सारकीं. आदीं गोरटान जाल्लें शार तुमी नव्यान बांदतल्यात, आदले बुन्यादींचेर नवीं घरां उबी करतल्यात. फूट काडपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं. देवाक भेटयलोलो सोनवार तुमी माडोयना जाशात आनी त्या दिसा वावर करिना जाशात. सोनवाराक तुमी संतोशाचो दीस आनी सर्वेस्पराक भेटयलेल्या दिसाक मानाचो दीस म्हणशात. त्या दिसा वाटेक लागून जाशात, तुमचो धंदो चलयना जाशात आनी पेल्याची गजाल काडिना जाशात जाल्यार सर्वेस्परा सवें तुमकां संतोश मेळटलो आनी हांव तुमकां जैतिवंत करून देसाच्या दोंगरा वेल्यान व्हरतलो. तुमच्या बापा जाकोबाचें दायज तुमकां भोगूंक दितलो, कित्याक अशें सर्वेस्परान उतर दिलां. देवाचें उतर हें, साबाब, तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. आनी एक फावट, तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. म्हजे मागणें तूं आयक सायबा, म्हज्या उल्याक जाप दी देवा. पळय कितलो आंदोल दिरो विस्वाशी हांव चाकोर तुजो. तुजेर सायबा पातयेवन रावता, जीव राख म्हजो म्हाका निवार. साबा, तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. तुजे बोगोड ना देवा म्हाका, म्हजी तूं कोर दया सायबा. दिसभर तुका चुलो मारता, काळजाक म्हज्या संतोश तूं दी. आत्मो म्हजो तुजे मुखार विस्वास दवरून घालता सायबा. साबा, तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. पातक्यांचें मोन म्हाका नाका, आपले जिवीत बोलदून ताणें नवें जिवीत जियेलोलें म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पर. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू भायर सोडून गेलो आनी लेवी नांवाच्या एका 2 वसूलदाराक मांडवीर बसलोलो. ताणें देखलो आनी ताका म्हळें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी सगळें सांडून तो उठलो आनी ताचे फाटल्यान गेलो. आनी लेवीन आपल्या घरांत ताका एक व्हडलें जेवण केलें
आनी 2 वसूलदारांची आनी तांच्या सांगाती जेवणान बसलेल्या हेरांची व्हड घेट आसली. तेन्ना फारिसेवांनी आनी तांच्या धर्मशास्त्रांनी गुणगुणून ताच्या शिसांक म्हळें, 2 वसूलदारां आनी वायटोव्यां बरोबर तुमी कित्याक खाता पियेतात? परतीपाल करून जेसून तांकां म्हळें, बरीं आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक ही वयसाची गरज. हांव सुगणी मनशांक आपोवंक न्हय, बगर पातक्यांक तांणी आपलें जिवीत बदलचे खातीर आपोवंक आयला. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आयसायास प्रवादी आमकां सांगता, तुमी सोर मोडून तुमी झूम मोडून उडयशात, मुठी मारिना जाशात, वायट उतर उलयना जाशात, भुकेल्ल्यांक खावंक दिशात, खोंतवलेल्यांक बुजवण दिशात, जाल्यार तुमी उसवाड कशी जातल्यात आनी सर्वेस्पोर तुमकां वाट दाखयतलो. तुमी सर्वेस्पोर तुमकां धादोशी कोत्तलो, सर्वेस्पोर तुमचे कुडीक कोटाय दितलो, सर्वेस्पोर आसोवें तुमकां संतोश मेळटलो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, देवाक जायतें करूंक कृपा मागुया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेसू 2 वसूलदार लेवीक आपयता. 2 वसूलदार जुदेवाचे नदरेन पातकी आसले. त्या पासत फारिसेव म्हणटा, तुमी 2 वसूलदारां आनी वायटोव्यां बरोबर कित्याक खाता पियेतात? आनी जेसू तांकां परतीपाल करून सांगता, हांव आयला पातक्यांक तांणी आपलें जिवीत बदलचे खातीर तांकां आपोवंक आयला. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेसूचें उतर आयकुया, आमचें पातकी जिवीत पयस करुया. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान भेटयता, ऋतुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसोरो भेटयता, दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा आमच्या बापा, हो आमचो फारीकपणाचो आनी वाखाणणेचो योद तूं मानून घे. तांचे वरवीं आमकां नितळ निर्मळ कर आनी काल सांतावन आमी सदांकाल तुजो मोग करूंक निर्वी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं
सदवेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सदवेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सदवेस्पोरा पवित बापा सोडपूत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सोदकाली आनी सोदवताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आमी दोणवून दिताना ओ गुणाचें दुबोल मोडटाय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय त्याच जेसू उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटा तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायतां पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय बाबा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची सोड तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून इल्लेली पवित कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कोड आनी रोगोड आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोट पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात Marta's a good for go to ya, Jesu melo, Jesu jibon sala, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोदवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रोगोट सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर
तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवोन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागेवोन धरून दोता आनी सोदकाली तुका मना वयल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां तिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सुट्टी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. मोगाळ जेजू यो, तूं यो, बाबा भयणींक भेटूंक यो. काळजान आमच्या रावोंक यो, जिवीत आमचें बोलूंक यो. मोगाळ जेजू यो, तूं यो, बाबा भयणींक भेटूंक यो. गोठाय तुजी दी
तूं दी बुसवण आमकां हाड तुजी संतोस आमकां तूं सोदी फावो तितली भलायकी मोकाळचे सुयो तुयो बाबा भयणींक भेटूंक यो सोदपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोक सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता ह्या प्रार्थोन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया देवा आमच्या दोयाळ बापा सासणाच्या जिविताच्या जेवणान आमकां उदीक घोटाय मेळ्ळ्या हे जिणयेंत कुटाच्या रुपान दिसान दीस आमी घेता तें अमोलीक देणें सासणाचें जिवीत सोडूंक आमकां आदाराचें जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा मोसो बाबो मोगाळ मोसो बाप सोरबोलीश मोसो बाप सोर्व जाणार भो मोगाळ भो दोयाळ मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो आमेन.